आयज यशवंतनगर 30 फोंडा थंय हांगा एक गोवर येयलो आसा ह्या दोंगरा वयल्यान. तो बरो व्हडलो आसा आनी हांगसर सगळे रेजिडेंट एरिया आसा. कारण म्हणून मातशी भंय दिसता की भुरगीं मागीर कोणी गाडी घेवन देशाचे येता वयता रातचे. तो गोवर येदो व्हडलो आसा की तो पळयल्यारूच भंय दिसपाचो फुड्यान उबो रावल्यार कोणी. सो गव्हर्मेंटा कडेन हांव मागता की हेजेर कितें तरी उपाय करचो आनी ताका खंय तरी व्हरून एक बोंडला या खंय तरी व्हरून दवरचो. फोंडे तालुक्यात गोवेरेड्यांचो धुमाकूळ चालू आसात. लोकां मदीं एक भयाभीत वातावरण निर्माण जाल्लें आसात. रातचे दिसाचे हे गोवेरेडे लोकांक दिसत आसात. हेका जबाबदार कोण हो मोठो प्रश्न निर्माण जाता. आयज लोक मागणी करतात की हेजेर कितें तरी उपाय योजना जावच्यो. फाटले फावट जेन्ना एका गोवेरेडान एका महिलेचेर जेन्ना हमलो केलो तेन्ना मंगला गावडे सारकिल्ले महिलेक आपलो जीव वगडावचो पडलो. सरकार सांगतलें की आपणें तांकां पयशे दिले आसतले म्हणून, पूण पयशे दिले म्हणून ह्यो जीव परतो मेळटा काय कितें हो मोठो प्रश्न निर्माण जाता. सरकार हेजेर आजून मेरेन उघडपणान कित्याक उलयना. फॉरेस्ट डिपार्टमेंट हेजेर उघडपणान आयज कित्याक कारवाय करिना. आयज परत एक महिलेचो हांगासर जीव वयतलो तेन्नाच सरकार आनी फॉरेस्ट डिपार्टमेंट जागे जातले काय कितें हो मोठो प्रश्न निर्माण जाता. लोकांनी करचें तरी कितें करचें. लोक आयज मागणी करता की ह्या गोवेरेडांक घेवचे आनी खंय तरी जंगलान किंवा बोंडला सारकिल्ल्याक व्हरून दवरचे. एक मोठो प्रश्न निर्माण जाता तो म्हटल्यार गोवेरेडे हे येयले खंयच्यान, हेका जबाबदार कोण. जाल्यार जेन्ना लोकां कडेन उलोवपाचो प्रयत्न केलो तेन्ना लोकां कडल्यान एकूच आन्सर मेळ्ळें, तें म्हटल्यारूच जंगलां काबार केलीं म्हणून हे गोवेरेडे जे आसा हे लोकवस्तीन पावले. हेका तितलेच सरकार जबाबदार अशे लोकांचे सूल लागलेले आसात. हे जे गोवेरेडे येतात हेंचेर बेगींतल्या बेगीन कितें तरी उपाय योजना काडची, नाल्यार परत एक दीस केन्नाय तरी मंगला गावडे सारकिल्ल्या एका मनशाक आपलो जीव वगडावचो पडटलो आनी सरकार म्हणटले की आमी तांकां पयशे दिल्यात. पळयात इन गोवा खातीर फोंडे साकून हांव दिनेश.